भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूंच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषूंक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 15 verse 5. सर्वेस्परा तुंस मुझे दायस तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातान आसा मुझे अदृष्ट. आज म्हणटा सर्वेस्परा तुंस मुझे दायस दाविदाचे कितें आमकां म्हणटा की तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातान आसा मुझे अदृष्ट. देवाच्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. जायते पडे नशीब नशीब म्हणटा. आज आमचे अदृष्ट देवाच्या हातांत आसा. देव आमकां चलोवन व्हरता. देव आमकां सांबाळून व्हरता. आमचे नशीब आनी कोणाच्या हातान ना. आमचे अदृष्ट आनी कोणाच्या हातान ना. आमचे फुडार आनी कोणाच्या हातान ना. आमचे फुडार आसा देवाच्या हातान. आमचे अदृष्ट आसा देवाच्या हातान. त्या खातीर आज आयच्या सकाळी त्या देवा सांगात आमी एक जावं रावूंक जाय. त्या देवा थंय आमी बळवंत जावं रावूंक जाय. तो सगळ्या मांडवळ प्रमाणे आमकां चलोवन व्हरता. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया
देवाक अर्घा दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया. देवा मुझे अदृष्ट तुझ्या हातात आसा. आज तुका कळीत आसा कशें केदळा खंय कोणाकडे कशें चलोवन वरचें हे सगळें तुका कळीत आसा. सरेंडर करया सकाळीच्या वेळा, समर्पण दिवया सकाळीच्या वेळा. आमची जिवीत, आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिवीत आता देवा अर्घा दिवया आनी म्हणया देवा हो दीस तुवें म्हाका फावो केले. कित्याक म्हळ्यार कांयच नातल्यांतल्यान म्हाका तुवें रचलाय आनी म्हजो तुवें मोग केले. हांव योग्य न्ही जाल्यार म्हाका परतून तुज्या गोपा लागीं तुवें फाटी हाडलाय. तुका हांव अर्घा दिता बापा, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता आनी खंडीत जावन फाटी येता. सगळो आयचो दीस तूं चलोवन व्हरतलोय आनी राखोवन व्हरतलोय आनी सांबाळून व्हरतलोय. त्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. ह्या गायनांत भाग घेता आसतना वापूरबायन हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका. Hello, my name is Rohit Mahajan. I'm from Mumbai. I'd like to give a testimony about a miracle that has happened in my life. I had a flat in Mumbai, which was on sale for almost like 2 years. Countless people used to come to my house to see the flat, but nobody were taking it. There were at times 2 or 3 people who almost had done the deal, papers were ready and everything, and at the last moment they called off. So one day my mom gave me the number of Brother Prakash, saying to message him and ask for a phrase. I messaged Brother Prakash about the situation I was going through, and he gave me a para of God word from Bible, which I and my mom were regularly repeating every day.
And one day, after 6 months, a guy came through. He seen the house and everything and he liked it. And within a week, the house was sold and everything was done perfectly. I would like to thank Brother Prakash for helping me in such a difficult time. And I'd like to give all my praises to God for getting this happen. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पप्पाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक पेंकणांत दूख आसली आनी पांयांत ती दूख आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमी तें रिपीट केलें. आतां म्हज्या पप्पाची पेंकटाची दूख आनी पांयाची दूख सुमार जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. 5 बसोणयो आमी जण एकले सांगातळो उसार या आनी हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टमनी परत आयकुया. सोम्या अर्गांनी पयल्यान पयलें दिसाक दिवंक लायक केल्ल्या बक्षांना मागता. तुवें आमकां आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सर्विस्मितांक अर्गां पाठयता. हांव फिलोमेन बेंगलोरतान. म्हज्या तिसऱ्या पुताक 2 दोळे मस्तू दुखताले. कितले वखद केल्यारय गूण जायनातले. हांवें ब्रदर प्रकाश पिटिशन घालें. तांणी दिल्ल्या देवाच्या उतरां सदांच सांगताली. आतां दूख ना. हांव एक दीस मस्त 2 व्हिलरांत ट्रॅव्हल केलें. सांजेर जाताना म्हाका हृदयाचें बीट चड जालें. न्हिदोंक कश्ट जातालें. हांवें जेजू कडेन तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका गूण कर म्हूण मागलें. म्हाका कळीत नातल्ल्या बरी न्हीद आयली. इतले व्हड आजाप आमच्या जिवितान दिसान दीस घडते आसा. हांव 2 वर्सांतान ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकतां. स्वामी जेजू क्रिस्त आनी मरी मायेक काळजांतल्यान अर्गां दिता. देव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांच्या कुटुंबाक भरपूर आशिर्वाद दिवं दी म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah, Lord. Sorry for delayed testimony. I am from Dubai. Want to give testimony of my friend and myself. My friend helped his client at the time of Corona with big amount of money, but he did not pay back. So I sent a petition to Divine Mercy Group and claimed the word of God, and I repeated it. And now he has paid 1/10 of amount. So I believe in God that he will pay remaining balance. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. My second testimony is myself. When I was in vacation in India, I had a small accident and my leg got hurt. I was swelling too much. I went to doctor and took the medicine, but the swelling was same. Nothing was cured. So I claimed the word of God, and miraculously when I reached Dubai, my leg was fine, totally cured. Thank you, Lord. Praise you, Lord.
Hallelujah, Lord. God bless Divine Mercy team. म्हज्या मोगाचे न्हू आज फादर डेरिक पॉल डिसोजा ओफियाम काल तोच आसलो आजय तो आमकां थोडो मोठो शिकोवन दिवन आनी आमचो भावार्थ घट करूं आनी आयचो दीस आराम करून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां तो आदार दितलो त्या खातीर आमी तांच्या खातीर मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गींच्या देवा बापा, धाड तुजो पवित्र आत्मो आमचेर. आयच्या दिसा तुजें उतर आयकूंक, तें समजूंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक जाय आसली कृपा आमकां तूं दी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां जुआंवचो वांजेल अध्याय 20 उतरां 20 आनी 6 पर्यंत आमकां वाचूंक आपयण दिता. हें देवाचें उतर जेजू क्रिस्ताच्या श्रेश्ठ मागण्यांतल्यान काडलां. जेजू अध्याय 17 आपलें श्रेश्ठ याजकपणाचें मागणें बापाक भेटयता. आपणाकच मरणाक अर्पोवन दिवचे फुडें हें वर्तें मागणें तो करता. आनी ह्या मागण्याचो शिर्षक, ह्या मेन गोल, थीम जावन आसा क्रिस्ती एकवट. आमी हें मागणें पळयल्यार जेजू देवा लागीं उलोवन आसा, देवा लागीं आपले काळजाची बोगणां तो उसारन आसा. देखून मागणें जावन आसा आमी देवा तें आमचीं बोगणां, आमचें काळीज उक्तें करचें. मागणें केवल उतरांनी, मागणें केवल वर्ते थियोलॉजिकल देवशास्त्राचे कॉन्सेप्ट्स न्ही. मागणें आमचें एक काळीज ल्हान भुरग्या सरशें आपल्या बापा लागीं आमी उक्तें करचें जावन आसा. हें खरें मागणें. आनी तेंच आमी पळयता जेजू आपल्या बापा लागीं उलयता, आपलें काळीज ताच्या मुखार दवरता, मागणें करता. कोणा खातीर? आपणा खातीर गी न्हय, पेल्या खातीर. हें उतरां आयचें आमी पळयल्यार हांचे पासत हांव मागतां, म्हणजे सगळ्यां आपल्याशी सांगपासत तें मात्र न्ही. 20व्या वळींत अशें सांगता तो, हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगार हांचे उतर आयकोन, म्हणजे आपोस्तलांचें उतर आयकोन म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागतां. म्हणजे आपोस्तलांत हांव मुखल्या सर पिळगे खातीर, मुखल्यार येवच्या म्हणजे आमचे खातीर जेजून 2000 वर्सां आदींच मागणें केलें देवा लागीं. आनी कितें मागणें तें समेस्त एक जावं, एकवट, क्रिस्ती एकवट, तें भोव गरजेचं सगळं. जेजूचे निमाणे मागण्यांत ताणें मागिल्लें जावन आसा ती सगळीं एक जावन. बापा, जशें हांव आनी तूं एक जावन आसा तशें तेय एक जावन दीत. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो क्रिस्ती भावार्थांत आमी सदांच सांगता सतमंतांचें मागणें. मिसा वेळार आमी हरयेपटी मागता आनी त्या सतमंतांत आमी खेदाळे म्हणटा भक्तांचो एक थार. म्हणजे कोण भक्त जावन आसात? आमी सगळे क्रिस्तांव जेजूक मानताले, जेजूक पाटलाव करतले, आमी सगळे भक्ती जावन आसा. आनी हे आमी भक्त आमचो एकतार, एकवट, वननेस हें भोव गरजेचें. उडास करया आमी जेजू कुर्सार मारलेल्या वेळार ते कठोर सोजेर ते जेजूक मानतले न्ही, ते जुदेवी न्ही आसले, ते रोमी जावन आसले. आनी ते इतले कठोर जावन आसले की तांच्या मोतींत ह्या काळजांत दुसऱ्यांक कितेंय एक ल्हान म्हणलें एक बिरमोत म्हणली नासली. तसले सोजेर पवित्र पुस्तकांत सांगता मोगाच्या बाबतीन, जेन्ना तांकां दुसरे दीस साबत आल्या वरवीं खुर्सार मोडी आसूं नजो म्हणल्या खातीर तांणी येवन तिसल्यान आनी इसल्यान आल्ल्या त्या सोरांचे पांय मोडले. पूण जेन्ना जेजू लागीं आयले, जेजू येदोळच मोडून पावलेलो पळोवन ताची हाड तांणी मोडोंक ना. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा कित्याक पवित्र पुस्तकान सांगलेल्या प्रकार ताचे एकच एक हाड सयत मोडचें नात. म्हणजे जेजू क्रिस्ताची कूड मोडोंक जायना. आज आमी जेजू क्रिस्ताची आमी म्हणटा मिस्टिकल बॉडी, मिस्तीक कूड, आमी सगळे भावार्थी जेजू क्रिस्ताचे मिस्तीक कूड. आनी जर तर आमी तेवळ त्या सोजेरांनी जेजूची कूड मोडोंक तांकां जालें ना. पूण आज भावार्थी म्हणटले आमी विविध कारणां खातीर जेजू क्रिस्ताची मिस्तीक कूड वेगळासर केला, विगड केला. जावंक पुरो बासां खातीर, जावंक पुरो आनी किंच्या खातीर आमी आज विंगड केला. क्रिस्ती एकवट गरजेचो. उडास धरया मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेन्ना जेजूक आमी आमकांच जेजूची मिस्तीक कूड म्हणटा हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार 4 संगती जावन आसात. पयलें जावन वेन वी से हांव
जेजूची मिस्ती कूड म्हणजे जेजूची कूड, म्हज्या कुडींत जेजू जियेता. आमी वाचता गालात घरांक बरयलें पत्र अध्याय 2 उतरां 20 कितें म्हणटा, हांव ह्या फुडां हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आमी वोर्द घेता आसतना आमकां एक ध्येय वाक्य घेवंक आसता आनी हांवें हेंच वाक्य घेतलें, ह्या फुडां हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हें आमी उडास धरचें. हाजो अर्थ कितें म्हणजे जशें क्रिस्तान जियेजे त्या प्रमाणे हांव जियोंक तयार करता. ही म्हजी कूड न्ही, ही क्रिस्ताची कूड म्हणल्यार भशेन हांव जियोंक प्रयत्न करता. ही आमी उडास धरचें. माय बॉडी इज क्रायस्ट बॉडी. ही म्हजी कूड, हाचे थंय जेजू क्रिस्त वस्ती करता. दुसरें जावन आमी जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे म्हणजे आमचें चिंताप जेजूच्या चिंतपा सारकें आसूंक जाय. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अध्याय 2 उतरां 5 कितें म्हणटा, क्रिस्ताच्या चिंतपा सारकें तुमचें चिंतप जायजे. हॅव दीस मायंड अमंग युअर सेल्फ दॅट ऑफ जीजस. वय म्हाका बाबून आमचें चिंतप क्रिस्ता सारकें आसा गी. क्रिस्तान एकवटा खातीर मागलें, एकवटा खातीर आशिल्लो. आमचें काम, आमचो वावर, आमची कृत्यां एकवटा खातीर जावन आसात की, बऱ्यापणा खातीर आसात की, समाधाना खातीर आसात की, पेल्याक बरें करूंक आसात की, मोग वाडोवच्या खातीर आसात की. हे सवाल आमचें चिंतप क्रिस्ता सारकें आसा की. तिसरें, क्रिस्ताची मिस्तीक कूड म्हणजे आमचो ताळो क्रिस्ताचो ताळो जावंक जाय. आवर वॉयस शूड बी दॅट ऑफ क्रायस्ट. आमी लुकाचो वांजेल अध्याय 10 उतरां 16, Gospel of Luke chapter 10 verse 16 कितें सांगता, whoever listens to you, जो कोण तुमकां आयकता, listens to me, म्हाका आयकता. जो कोण तुमचो ताळो आयकता तो म्हजो ताळो आयकता. म्हणजे आमी क्रिस्तांव उलयतना पेल्याक आमी हांव फादर डेरिक म्हणून उलयना, बगार क्रिस्ताच्या नांवान उलयता. म्हणजे पेलो म्हाका पळयतना ओ क्रिस्त असो घी म्हणून सांगिल्लें म्हणजे चिंताप येता जावंक पुरो. महात्मा गांधीन सांगिल्लें एक उतर तुमकां उडास आसूंक पुरो. ताणें म्हळें, क्रिस्ताक हांव पातयेता, क्रिस्तांवांक न्ही. कित्याक क्रिस्ताच्या उतराक आनी क्रिस्तांवांच्या उतराक आज ताळ पडतेच ना, सरी पडतेच ना. क्रिस्ताची उतरां आमच्या तोंडांतून येतात ना, आमच्या तोंडांतून वायट उतरां येतात, शिराप येता, वेगळ्या सराची उतरां येतात. हें क्रिस्ताचें उतर न्ही, क्रिस्ताचो ताळो न्ही. आमचो ताळो क्रिस्ताचो ताळो जावंक जाय. आनी निमाणें म्हणटा निमाणें जावन आमचें काळीज, जर तर आमी क्रिस्ताचे मिस्ती कुडीचे सांदे, तर आमचें काळीज क्रिस्ताच्या काळजा सारकें जायजे. आमी केदाळे हें मागणें म्हणटा. ते एक जावन जे आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त करच्या पयलो आमी हें मागणें म्हणटा, जेजू बोळ्या आनी खालच्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. हें मागणें केल्यार पावना म्हागाच्या बाबडीनो. हें मागणें आमचें जिणी जावंक जाय. आमचें काळीज क्रिस्ता सारकें मोवाळ काकुळदार जावंक जाय. कित्याक जेजूनच सांगिल्लें उतरां मातेवाचो वांजेल अध्याय 25 उतरां 40, चॅप्टर 25 वर्स 40 मॅथ्यूज गॉस्पल कितें म्हणटा, वॉट एवर यू डीड, जें कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हणजे ल्हानांतल्या ल्हानाक कांयच व्हॅल्यू नाशिल्ल्या मनशा खातीर तुमचें काळीज कितें, तुमच्या काळजांत कतरी बोगणां आसात ती म्हाका तुमी तसलीं बोगणां म्हजे थंय दवरिल्ल्या परी जारे. मुखार भाव भयणीनो, क्रिस्ताची कूड आमी जायचे जाल्यार, क्रिस्ताच्या कुडीचे आमी सांदे जायचे जाल्यार तो आमच्या कुडींत वस्ती करता. आमचें मत, आमचें चिंताप ताच्या चिंतपा सारकें, आमचो ताळो ताच्या ताळ्या सारको आनी आमचें काळीज ताच्या काळजा सारकें जावं दी म्हूण मागया. सर्गींच्या देवा बापा, आमकां तुवें ह्या क्रिस्ती एकवटांत बांदून हाडलाय. ह्या पवित्र सभेन जल्मोंक तुवें आमकां आपोवणाय दिलाय. हें वर्तें आपोवणें आयच्या दिसा जेजून मागलेल्या त्या एकवटाच्या मागण्यांत आमी एकसत आसतना ताजी पवित्र मिस्तीक कूड आमी म्हणून समजून आख्ख्या संवसारार पवित्र सभा जेजूची मिस्तीक कूड सदांच एकवटांत रावोंक आमी आमच्या कुडींत जेजू आसा म्हूण समजूंक आमकां बरें मोन दी. ताच्या ताळ्या सारकी बरीं उतरां आमच्या ताळ्यांत जावन येवं दी. ताच्या चिंतपा सारकें बरें चिंताप आमच्या मतींत सदांच जागोवं दी. आनी ताच्या मोगा सारको मोग आमच्या काळजांत सदांच पेटोवं दी. अशें आमी ताचे खरे साक्षी ह्या संवसारांत जावंक तूं आमकां रुपीत कर. आमेन.
प्రైజ్ लाट म्हज्या मोगाच्यानो आज अबुधाबी रितीरेसो 11सो दीस जावन आसा. मागया आमी प्रत्येक तरां जण एकले आमी पवित्र आत्म्याचे दैवी सक्तेन देण्यान फळान भरच्या खातीर तशेंच जाता तितले भाव भयणी एकामेकाक सांगा आनी येया. आज भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेवंतां खातीर विशेष मागणें आसा. सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा. तशेंच आज सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च भेंडर इश्ट ते आमच्या मागण्या आसचे ना कित्याक म्हणल्यार आज थोडे जायते प्रोग्राम आसल्या कारणान खातीर येवचे ब्रेस्तारा कंटिन्यू आमची जमत त्या सुवातेर आसतली. आयचो दीस तोच जेजू आमकां राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी. प्रत्येक आमच्या मदें आसल्या फादर डेरिक पावल डिसोजा खातीर मागया आनी काळ जाता तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. परतच्या टेस्टिमनी आयकूया. आमीन. म्हज्या फ्रेंडाच्या घोवाची साख दिवंक आशेता. ताचो घोव सुमार तेंपा जावन मानसीक प्रॉब्लेमा वरवीं कश्टातालो आनी ताच्या भायल्या भुरग्यां कडेन उलयनातलो आनी घरा येनातलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासलें. आतां तो बरो आसा आनी घरा आसा भुरग्यां सांगाता बऱ्यान आसा. घरग्यां डिवायन मर्सी ग्रुपाक देवाची देवाड आशिर्वादां आनी सदांच आमी सावां खातीर मागता. हांव म्हजे 3 टेस्टामेंट दिवंक आशेता. पयलीं जावन म्हजी पेन्शनाचे बऱ्या तरेन जावंक हांवें पिटिशन घाल्लें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिसीव केले ते सदांय मागण्यांत हांव रिपीट करनासली. ते म्हज्या पेन्शनाचे चड पयशे खर्च नासतना तांणी करून दिले. तशेंच म्हज्या पुताक त्या जाग्यार एक वाड्याक घर मेळोनी म्हणून हांवें मागतलें आनी पिटिशन गेल्लें. ताका वर्ड ऑफ गॉड रिसीव केले आनी त्यो रिपीट करतीत आसली. ताका त्या जाग्यार बरें घर मेळ्ळां. तशेंच ताका क्रिसमसा टायमार रजा दिवंकूच तायका नाटली पूण लास्ट मोमेंटाक तांणी 10 दिसांची रजा फाव केली. ही सर उपकार म्हाका देवाच्या उतरां वरवीं मेळ्ळा म्हणून हांव जाणा जाल्या आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ड्रॉईन ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर घालून दिवन म्हणून मागता. Praise the Lord. I'm Francina. I want to give 2 testimony. First of my son. When my son was 6 months, he got 2 white spots on his cheeks. And second, my brother Stephen, he was working in Dubai since 1 year. Suddenly he left that job. He came back to Mumbai. So we was worried about that. I put the petition to Brother Prakash. They gave me the word of God, Proverbs 16 verses 12 and Deuteronomy chapter 15 verses 6 and Philippians chapter 4 verses 19. I started repeating the word of God. My son's white spot got healed and my brother got new job in cruise. I want to thank Almighty God and I want to thank Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. म्हजें नांव रनिशा. हांव उडपीतावन उलयतां. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू लागीं भोगसणें मागता. पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भोवजीची. ताका मस्त हात दूख आसलो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव रिपीट करते आसली. आतां ताचो हात दूख संपूर्ण बरो जाला. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मम्मीची. तिच्या दोळ्या ऑपरेशना वेळार हांवें पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव रिपीट करते आसली. आतां तिच्या दोनूय दोळ्यांक बरी दिश्ट आयला. अशें मस्त ल्हान व्हड उपकार देवान आमच्या जिणेन फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक दिनवासतां. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.